दोन फुलां. आणि ती 2 वर्सां तुम्ही आसतले पार्टी, कितें तुम्ही 2 वर्सां पार्टीन आसतले तृणमूल काँग्रेसी. 2 वर्सां अरे ही पार्टी ओली मुखार ही पार्टी जी पळय CPI CPM 35 इयर्स चलयला ती साफ केल्या. ही काँग्रेस चलयली ही साफ करता येना. डोंट वरी. जेन्ना आमी म्हणटा की या तुम्ही जेन्ना लोकांक सांगता की वोट फॉर तृणमूल काँग्रेस, वोट फॉर चर्चिल आलेमा, तुम्ही तुमच्या घरांतल्यांक कशें सांगतले? फॉर एक्झाम्पल तुम्ही तुमच्या घरांतल्यांक कशें सांगतले की वोट फॉर फॉर एक्झाम्पल म्हज्या घरांतल्या सांगप ना कोण सांगतो? वालांका तुमच्या एग्जाम्पल घेव सेंट्रलाचे अरे जो सेंट्रल मदर सिंधिया काँग्रेस, तेगे चेडो आदित्य काँग्रेस, मदर सिंधिया आवय BJP, तेगे चली BJP, जे ताई कळून न्हू ते पार्टी सिस्टम दुसरें न्हू. तूं हें कितें बरयता? तशें न्ही सर. आय एम आस्किंग अबाउट वोट. म्हणजे तुम्ही जेन्ना स्पेसिफीक लोकांक सांगता की वोट फॉर तृणमूल काँग्रेस, डोंट वोट फॉर काँग्रेस, डोंट वोट फॉर BJP, आणि जेन्ना म्हणटा की वोट फॉर चर्चिल आलेमा, डोंट वोट फॉर रेजिनाल्ड, तेन्ना तुम्ही कितें सांगता? वोट चर्चील आलेमा आतां कोण चर्चीला घालता काय ना ते म्हाका खबर ना न्हू. तुमकां दिसता वालांका तुमकां वोट करतले? वालांक अशें गोंयाना मरे. इलेक्शनाक येवची ना लोकसभा वोट कर. म्हाका खबर ना वालांक तेका कितें जाता तेगे मुगो कितें जाता ते काँग्रेस न्हू. तेगे मुगो कितें जाता आनी तूं चोय एग्जाम्पल आतां हें तेन्ना बॉब मारतें टीव्हीचेर कोण तें प्रतिमा काँग्रेस, तेगे घोव BJP, तेगे घोव पळय आहा सावयो तो BJP स्टेशन. सो तेच तें आनी तें काँग्रेस आनी तेगे घोव BJP करता. हांव तरी सेक्युलर तृणमूल काँग्रेस आनी म्हगे चेडूं काँग्रेस. पूण हें प्रतिमा काँग्रेस आनी तेगे घोव BJP कम्युनल. हें कशें म्हणटा तूं? हें कशें तुका बरसता? ना हें बरसता ते आन्सर दिला तुका हें बरसता तुका? लोक तुमकां आन्सर दितात. तूं सांग रे म्हाका तूं आन्सर. रिपोर्टर हांव दिवं शकता. आणि एक प्रश्न की अशें म्हटलें जाता की तुमच्या जे तुम्ही PW मिनिस्टर आसतना तुका एक सांगू ही पार्टी मरे काँग्रेस म्हाका एकलो बंदा पळय सारको काँग्रेस सोल्जर 12 जॉन फेर्नांडीस तो पळय एक टायमार राज्यसभा गेलो पळय तेच्या लागून तो बरो आसलेलो बसून घरा तेगे कितें जालां ते काँग्रेसी बा तेका आनी कांय प्रिय ना कित्याक जॉन फेर्नांडीसान तरी ह्या वाटेन दांग मारलो न्हू 5 मनीस नाय रायटान मारले हिने 5 मनीस नाय तो खंय येतलो तो तितूनच पडलो आनी हितून पळय 5 मनीस आहले त्या मनशान दांग मारलो सायडीन चोय नाल्ल पार्टी गेली परत काँग्रेस येयलो लुजीन चोय काँग्रेसान गोवा काँग्रेसान गेलो परत काँग्रेस येयलो नार्वेकार सेम नाल्ल पार्टी गेलो काँग्रेस येयलो राणी MG गेलो काँग्रेस येयलो काँग्रेसी म्हणटा मनीस कोण ना रे बाबा हे सगळे उडी मारलेले मनीस उडी मारता हिने वयता पण तांकां उडी मारपाक जालें मारता जनांक जायना जनांक उडी मारपाक जायना हिना गेल्या 5 महिना हिना गेल्या 5 महिना ते सगळं. आणि अशें म्हटलें वता की तुमचे जे टाकीचे स्कॅम आशिल्ले एज अ PW मिनिस्टर अलेज स्कॅम आसा ते तुमचे त्या खातीर तुमी इलेक्शनाक रावले जेणे करून काँग्रेसची वोट डिवायड जातली आनी BJPचो कॅन्डिडेट निवडून येवपा खातीर अशें थोडे लोक म्हणटात. पोरणी खबर कितें उलयता ही पोरणी खबर ती कॅसेट जरय मरे म्हजी बा हांवें सांगिल्लें मरे तुका ही कॅसेट जोरान गेली ही कॅसेटीची हांवें दिली कितें पड रे पारिकार ताकद गेलो घाल म्हणून तांकी कोणाक पारिकाराक चलयो तुगे चलयो कोणाक चलयो जे पळय गव्हर्मेंटाचे पयशांचे जे पळय टांकी दिले ते लोकांक दिल्यो लोकांक घरावय आतां ACBन सद्या कंप्लेन बीन घातल्या FIR CP BCP TCP घेवन गेल मरे कितें CP TCP मस्त चोय एक पावटी पॉलिटिक्सान येयलो न्हू तूं स्ट्रॉंग जालो तुजेर एज्युटेशन आसताच तुजेर जे पळय आतां हें पळय कोता कितें कंट्रोवर्सी कोता ते कंट्रोवर्सी आसताच पॉलिटिक्सान येतालो कंट्रोवर्सी थंय घेवपा जायना पॉलिटिक्स घेवपा ना. तुमकां दिसनात की वोट डिवायड जावचे ना म्हणून तुमचे काँग्रेसीचे वोट डिवायड जावन BJPक एडवांटेज वचची ना अशें तुमकां दिसता की तुमी जिखतले म्हणून तुमकां दिसता? हांव वोट डिवायड जावपाक चिंतूं कितें म्हाका एक मामुली मनीस न्हू तूं हांव वोट डिवायड जावपाक बसपाकू हांव बसलेलो बाय जिखपाक बसलो मरे हांव जिखून दाखयलो ना एदवार फादराचेर बसलो वोट डिवायड जालो हांव हेजेर बसलो जाणा तुगेलो
हांगली डिवायड जालो चर्चिला वोट आसा चर्चिला मरे चर्चिल 40,000 होता जिखून गेलो आता कितली लीड आसतली तुमची 40 थोडं माहीत जायत माहीत जातली 40 तुमकां कितें दिसता ती मोदी वेव जी म्हणटात ती आसा हांगा कितें मोदीची वेव आहा म्हणटात पळय सगळ्याक ती आसा हांगा अशें बीजेपी क्लेम करता की मोदीची वेव आसा मोदीची वेव आसा ती आसा हांगा मोदीचे बारेलो हा बार मोदीचे वेव ना मोदीचे बारेला बार प्रायम मिनिस्टर जावपाचो हांगा येयला देंवचार वेव ना तेका देंवचार हाडलो न्ही आपल्या आंगाचेर पण तें जाता तेका वेव आहा लास्ट टायम असेंब्ली इलेक्शनात तुमची मार्जीन खूपच कमी आशिल्ली इवन तुम्ही लास्ट टायम असेंब्ली इलेक्शनात तुमची मार्जीन खूपच कमी आशिल्ली इवन तो बीन इंडिपेंडंट MLA आशिल्लो सो आता तुम्ही तृणमूल काँग्रेसचेर रावता आणि ते बीन BJP आणि काँग्रेसचे दोन स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आहा सो कितली गॅरंटी आहा तुमकां आं कितली गॅरंटी आहा कितें करता 7 जाण पूण मेन स्ट्रॉंग म्हणटा ते BJP एंड काँग्रेस अशें क्लेम करतात म्हाका काँग्रेस म्हणजे स्ट्रॉंग म्हणाका आणि BJP म्हणजे म्हाका स्ट्रॉंग म्हणाका तो पयलो बसलो तुगेलो गावडे तो मातसो स्ट्रॉंग म्हाका मायनींग अफेक्टेड तेच मध्ये फायट मध्ये तेच मध्ये कित्याक तशें दिसता तुमकां म्हाका दिसता हांव सांगता तुका फायट मध्ये तेच मध्ये मायनींग अफेक्टेड एरियन तुमकां कितलो सपोर्ट आसा मायनींग अफेक्टेड एरियन तुमकां कितलो सपोर्ट आसा मायनींग अफेक्टेड एरिया सपोर्ट आसमा आनी सांगनाका ते मायनींग एरिया पळय म्हणटा ती पारीकारांक पळय ते लोकां पळय सत्यानाश केले ते लोकां पळय तेणें पळय फोंडाक घायला आनी एक काँग्रेसीन पळय फोंडाक घायला हे पारीकाराक पळय तांकां एक पॅकेज हाडून दिवपा जालें ना जी म्हण ते काँग्रेसीक पळय हाडून दिवपा जालें ना हे मायनींग लोकांक सगळें खबर आहा चर्चिल काम करता आनी ममता बनर्जी पळय म्हणटा सुप्रीम आमच्या पार्टीची ती 100% हे दिता म्हण तेमी अनावन्स केलें पॅकेज दिवपाक सो म्हाका मायनींग एरिया फूल सपोर्ट आहा आणि सपोज इन फ्युचर तुम्ही मोपा जावपाक दितले इवन BJP गव्हर्मेंट आयले आनी सपोज तांणी ट्राय केली मोपा करपाची तुम्ही जावपाक दितले BJP सरकार म्हणटा गेलो रे BJP सरकार येत रे BJP सरकार कितें रे तुका हांवें सांगलें मरे म्हणजे टू पॉयंटाचेर इलेक्शन एक म्हणटा मोपा स्क्रॅप आनी एक म्हणटा मायनिंगाक पॅकेज आनी जे लिगल मायनींग आहा ती कितें करून सगळे करून करपा ती पार्लमेंटांत घालून तें चलोवप मोपा अपोज कंटिन्यू जावतलो तुमचो हांव 2004 तरी हांव रिजायन जावन तरी अपोज जाला आनी अपोज करपाक लोकांक खबर ना तो हांव उडयत न्हू भायर स्क्रॅप करता अरे ममता बनर्जीन येदी व्हडली ताटाचे प्रोजेक्ट येयल्लो बंद केलो मरे सरकारान शेतले ते सांगत हांव पार्टी कसली पचात पार्टी म्हणून तुम्ही जॉईन जाले तांकां देखून हांव जॉइन जाला पार्टी तुम्ही पयलीं UJDP आशिल्ले सेवगांव फ्रंट आशिल्ले काँग्रेस आशिल्ले आता तुम्ही तृणमूल काँग्रेसीन सो हाच्या फुडें आनीक पार्टी केन्ना चेंज करतले चोय आज हांव ही सफर करना हाल कितें करता खबर ना म्हाका पूण हांव सद्या सफर करना पूण ही पळय पार्टी पळय म्हणटा ही नॅशनल पार्टी हांवें जे पळय UJDP पळय पार्टी केली दोग जाणां धांयले सोजपळी मागीर हांगा सेवगांव केली एकलो धांयलो सोजपळी ही पार्टी नॅशनल पार्टी ही पार्टी सोडपाक गरज ना ही पार्टी कोण भितर येयलो तोवलो ही पार्टी बरोबर ही पार्टी सारकी ही पार्टीचेर म्हाका सरकार कोता गोंयांत सो फुडल्या इलेक्शन असेंब्ली इलेक्शनात तुम्ही ह्या पार्टीचेर सरकार करपाक म्हाका पळय कॉल येता न्हू 7 वर्सां वयता पार्टीक जॉइन जावपाक तुका इलेक्शन जाता कळलें सर तुमकां चड सपोर्ट खंयच्या सायडीन आसा म्हणजे खंयच्या सायडीन सगळ्या अमके कडेन म्हणटा सगळ्या लोक मुगे ना रे म्हाका लिडर नाका लोक मुगेलो म्हाका देवागे म्हाका आनी सायबिणीगे म्हाका बेसां आहा हांव देवागे सायबिणी बेसांचेर हालाचेर आनी दामबाबाचेर बेसांचेर हांव इलेक्शनाक बसलां आनी लोकांचेर हांव लिडराचेर बसलां उपरांत सांजे 5 चर्चिलान कुट्टेरी सभा घेतली बसकेक BJPचो बरोच फोग काडलो हे सभेक TMCचो राज्यसभा खासदार सुकांती रॉय आसलो फोटोय आनी लोक फोटोत रावला आतां चल कमी हांव येतालो पणजेसान अरे न्हू हे हुंच्यो तेरणे बसो आनी हुंच बसो जायत लोक आहा
नवे लोक बीजेपी तयार जाला वोट घालपाक ते कम्युनल पार्टीको दोग जाण मनशां जाले तुजे जाल्यार सगळे हुंच म्हूण कांय खबर ना पानपडी बी हा बी हुंच्यान आंडवले बोले तर नावेली मिटींग केल्या एक वरा भितर सारक्यो 50-60 बसले आनी कोणाचे उलयला पारीकारू काँग्रेस उलयले लंबा कित्याक ते खबर आहा काँग्रेस थर्ड पोजिशनाचेर गेलो म्हणून फकत चर्चिलाचे उलयता फकत चर्चिलाचे उलयता ते खबर आहा चर्चिल जिखून गेलो म्हणून ताका न्यूज मेळ्ळा ताका रिपोर्ट केला चर्चिल जिखून गेलो म्हणून आनी थिंग सांगत खंय चर्चिला तांच्याचेर आपण भितोडीत म्हणून अरे पारीकार चर्चिल म्हणटो एक खंबे पिलू चर्चिल म्हणटो या पारीकारा भिपा मनीस रे बा चर्चिल फकत रोसलेलो देवा भिता आनी लोकां भिता पॉलिटिशनां भिना रे बा चर्चिल आनी मात 2 फावटी खासदार जाला एक फावट काँग्रेस आणि दुसरे फावट UJDPचो खासदार म्हणून जिखला चर्चिल सावथाचो हेवी वेट ताणें काँग्रेसीक जितले फावट सोडल्या तितले फावट काँग्रेसीन मार खाल्ला चर्चिलाक साश्टीच्या लोकांची नाडी बरी खबर आसा ताका दक्षिणेत बरोच तेंको आसा आतां हे वेंचणुकेक चर्चिल मतां फोडून BJPक फायदो करता काय जिखोवन दिता हे 16 मेकूच स्पश्ट जातलें